we have come to give this order along to cooperate with the investigation. That's it. आता आमकां तेंच्यांनी रिसीव करून दिला. They have not said anything. They have told us to go. What are the main points is written over here? Point condition काय ना तुम्ही आता फाल्यां दवरल्या आता फाल्यां tomorrow morning again will come to Okay. cooperate. We have been granted interim. So we are ready to cooperate. So we will come again in the morning. Despite they have not told us to wait. So, but what was the reason that before arrest only the anticipated period means किने money किने No, we had an apprehension. The Seeing apprehension the was there. issue what is happening around. Only on that basis we have come. Okay. And we have filed in the that. Tomorrow we will be in a better position to tell once they file their detailed reply. रसन कितें सांगूं तुका आतां इतलो व्हडलो बोवाळ जालो शेवट खंय ना खंय पंचायतीचेर येयली सेक्रेटरीचेर येयली फॉर्मर सेक्रेटरी ताका काडलो आनी तुजेरूय आतां येयले आनी तुवें एंटीसिपेटेड बेलाकूय इंटरप्रिटेशन केल्लें कितें सांगें एक्चुली हांव ऑलरेडी सगळें कितें आहा तें पयलें स्टार्ट केलेंच सांगलां न्हू आनी म्हाका तेजेर आनी कांय उलोवपाचें ना ऑलरेडी आमी इंटरव्यू घेतलेली आसा सो फुडें पळोवया पळय आमचें कितें आहा आमी जो इन्सिडंट जाला पळय ताका आमी फुल्ली कॉपरेट करतले पुलिसांक आमी इन्वेस्टिगेशन कितें आसूं ताका आमी कॉपरेशन दितलें आमचे सायडीनसून इतकें हांव सांगता तुमी आमचे सायडीनसून आमी फूल कॉपरेट आसतले फूल कॉपरेट आसतलें फुल्ली कॉपरेट करतले आमी एकूच प्रश्न विचारूंक जाय की जेन्ना ती डेमोलिशन ऑर्डर दिली ती डेट कितें आसली लास्ट डेमोलिशन डेट पात्रांव आतां म्हाकाय आतां सद्या कांय याद येना हांव ऑलरेडी हें करता मागीर तेन्ना सांगता आमी सगळें साहेब आता पंचायतींतल्यान कितें फायलो हाडले दिसता न्ही हां पंचायतींतल्यान फायल्यो हांव नको हांव आतांच येयला न्हू पात्रांव हां तुमकां फायली बेगीन हाड म्हटलो अशें कितें सांगिल्लो म्हाका कांयच खबर ना ओके थँक्यू फाल्यां हियरींग सर फाल्यां हियरींग फाल्यां परत येतले. फाल्यां येतले परत Again. येस सर द फूल कॉपरेशन विल बाय फ्रॉम Yes, द बाय द that's what सरपंच our application also said in the court. येस